नमस्कार, म्हाका गोवा राज्याचो अंदूचो शिक्षक पुरस्कार मेळिल्लो आसा आनी तेच्या खातीर हांव सगळ्यांचो आभारी आसा। हो जो पुरस्कार म्हाका मेळिल्लो आसा त्या पुरस्काराक म्हज्या घरच्यांचो, म्हज्या स्कुलाच्या भुरग्यांचो, शिक्षकांचो, नॉन टिचिंग स्टाफ आनी मॅनेजमेंट यांचो सुद्धा वांटो आसा। ह्या स्कुलाच्या भुरग्यांनी ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनांत वेगवेगळ्या तालुका लेवल, स्टेट लेवल, नॅशनल लेवल आनी इंटरनॅशनल लेवलाक सुद्धा भाग घेतलेलो आसा। आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर जे ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन जाता, प्रदर्शन जाता, त्या प्रदर्शनात सुद्धा आमच्या स्कुलाच्या भुरग्यांची चित्रां प्रदर्शित जाल्ली आसा। तर एकंदरीत हो जो पुरस्कार म्हाका जो मेळिल्लो आसा तातूंत आमचे स्कुलाचे भुरगे, टिचर्स, मॅनेजमेंट ह्या सगळ्यांचो सहभाग आसा। कारण हांव ज्यो हांगा एक्टिविटीज हांव करतालो भुरग्यां खातीर, तर ह्या एक्टिविटीजान आमकां आमचे पीटीएचे मेंबर्स सगळे, पालक शिक्षक संघ आमच्या गांवांत, केरी गांवांतले सगळे पालक, तशेंच मॅनेजमेंट आनी शिक्षक ह्यांचो म्हाका सदांच तेको आसतालो। त्यांच्या मुळेच म्हाका हो पुरस्कार म्हाका मेळिल्लो आसा आनी म्हणून सगळ्यांचो हांव ऋणी आसा। धन्यवाद।